देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक सस्नीक जिवीत दिवच्याक हांवें दिवचो उंडो म्हजेंच मास जावन आसा. आनी हे मास खाता तो ससनाक जियेता. आनी जेजू आपणाच्या मासा विशांत उलयना बगर आपुणूच तो जिवो उंडो जावन आसा. आनी म्हजी उतरांच ती जिवीत दिवची उतरां जावन आसात. हे त्या लोकांक उंडो सोदून आयिल्ल्या कुडीच्या उंड्याक आयिल्ल्या त्या लोकांक जेजू क्रिस्त सांगता. पूर्वजांनी मान्ना केलें पूण ते मरण पावले. पूण हांव आयलां जिवीत दिवंक ससनाचें जिवीत मेळच्याक. आनी जेजू अनेक कडेन म्हणटा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना बगर सर्वेस्पराच्या तोंडान भायर सरतात त्या हर एका उतरा वरवीं मनीस जियेता. वय भाव भयणीनो, उतार मास जालें आनी आमच्या मदें जियेलें. आनी जेजू क्रिस्तस ही बरी खबर जावन आसा. ही बरी खबर कोणाक सकट मेळटा आनी कोण सकट त्या जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरता. जेजू म्हजो रक्षक म्हणून संवसाराक सोडवून दिवंक आयिल्लो आनी तो नीस देवाचो पूत म्हूण सतमनता आनी ताच्या नांवान तो थंयसर सासनीक जिवीत जोडता. असलो व्यक्ती आमी पळोवया इथिओपियाचो तो कंजूकी आनी थंयसर तो देवाच्या आराधनाक जेरुसलेमाक देवाळाक गेल्लो आनी थंय सावन पाटी येता आसतना तो कवळो खाण वाचतालो. इसाया प्रवादीचो कवळो तो शेळये विशांत वाचतलो पूण ताका कितेंच समजुना. पूण पवित्र आत्म्यावरीत जावन फिलीप थंय वचून पावता आनी तो थंयसर पवित्र आत्म्यान सांगले बरे त्या अधिकाऱ्याक कितें तूं वाचताय म्हणून विचारता आनी तवळ ताका कितेंच समजना. हें कोणा विशांत प्रवादी विशांत गे वा कोणी मनशा विशांत म्हूण विचारतना असोलोसो संदर्भ उपयोग करून फिलीप ताका शुभ वार्ता दिता. जेजू क्रिस्ता विशांतली बरी खबर थंयसर सांगता. ही जावन आसा संवसाराची पाप काडटा ती शेळी आनी थंयसर ही शेळी जेजू क्रिस्ताचें मरण पुनर्जिवनपण आनी थंयसर स्वर्गारोहण हें सकट ताका कळीत करता आनी तो म्हणटा हांव ह्या जेजू क्रिस्ताच्या मोगान बुडूंक आशेता. हांव येदोळस बुडून आसा आनी तो उदक सोदता आनी थंयसर ताणें साक्ष जावन हांव जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरता आनी जेजू क्रिस्त रक्षक म्हणून मानता. म्हजो सोडवणदार देवाचो पूत म्हणून हांव मानता म्हणून तो त्या उदकांत बुडूंक आशेता आनी नवें जिवीत तो जोडता आनी ह्या भावार्था वरवींच ताचें तें नवें जिवीत प्रारंभ जाता. नवें जिवीत ताका मेळटा आनी ह्या मोगांत तो बुडूंक आशेता आनी तो बुडटा भाव भयणीनो. कित्याक पयलें ताका कित्याक समजुना. ताच्या बुदवंकायेंत ताच्या बळान ही उतरां ताका समजुना बगर पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र हें समजता. आज आमची मागणी जावं पुरो आमी कितें सकट करता आमकां देवाच्या संबंदांत हाडिना बगर जेजू क्रिस्ताचें प्रकटणच आमकां थंयसर सस्नीक जिवीत दिता आनी हें सस्नीक जिवीत आमी सोडिचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आमेन.